सर्वेस्प तुमचे सवय आसो. साम मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिष्य ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परीन तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी आसात म्हणून जाणा आसा ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचे. रुदान करता ती कितली बागी देव तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी थान येतात ती कितली बागी ती दोशी जातली. दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासो दगदणी बगता ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचे. म्हजे पासो तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी तरांची गडफांकर तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी संतोश आनी उल्हास पावा. कित्याक सर्गराजांत येतेच प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी असं आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. देवाचे अवतार हे. एक दीस थोडी भुरगीं कॅटॅकुम्स म्हणजे एका धन्य पोंदल्या व्हडल्या बिल्डिंगांत खेळून आसलीं. खेळटा खेळटा भुरगीं हांगा थंय धांवूंक लागलीं आनी घडयेन तांकां वाट चुकली. एका कुशीन भायरेची वाट तांकां कळीत ना आनी एका कुशीन काळोख देंवन आयलो. अशें भायर कशें वचचें म्हणून खावजेन भिवन आसलीं. अशें चिंता चिंता तांकां एक आयडिया जळकली. तांच्या मदलें एकलें भुरगें म्हणालें उरल्यांक, अळे हांगासर थोडीं मेटां आसात. आनी सगळ्यांनी ती मेटां पळोवंक लागलीं. जर तर ह्या मेटांतल्यान आमी गेल्यार कशें? कोण खंडीत जावन चलोवन गेला ह्या वाटेन आनी ताणें ती मेटां सोडल्यांत. त्या मेटान आमी चलया आनी खंडीत जावन आमी भायर पावल्या रे पावल्या. सगळ्यांकी त्याची आलोचना खुशी जाली आनी सगळ्यांनी धैर्यान म्हणलें बरी त्या मेटान चलोवंक लागलीं. आनी थोड्याच घडयेन अजाप म्हणलें बरी उजवाडाक पावलीं. भुरगीं भायर पावलीं. त्या मेटांनी ती चल्लीं आनी ती उजवाडाक पावलीं. मगाल भाव भयणीनो, सुमार 2010 वर्सां आदीं जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. आमचे संगी आमचे रूप घेवन मनशा रूप घेवन आमचे संगी सोमकलो, आमचे लागीं उलयलो आनी आमी ह्या संवसारांत कशें जियोंक जाय तितलेंच न्हय, एक दीस सर्गार आमी ताच्या संगी पावोंक जाय तर ताका रूप पळोवंक जाय तर आमी कितें करूंक जाय, कसल्या वाटेन चलोवंक जाय म्हणल्यार आमकां ताणें शिकयलें आनी ती वाट ताणें दाखयली. आनी ती वाट समकोवंक सर्गींच्या राजाक पावोवंक आपणाची मेटां तो सोडून गेला. ताची पावलां तो सोडून गेला आनी आमकां सांगलां जे कोण ह्या म्हज्या पावलांनी येतात ती म्हजी संगी पावतलीं. जेजू उपरांत ताचे शिष्य आपोस्तल जायते दादले आनी स्त्रियो भुरगीं तशेंच तरणाटीं जेजूच्या त्या पावलांनी मेटांनी सोमकोवंक लागलीं. आनी जे कोण जेजूच्या पावलांनी मेटांनी चल्लीं तीं सांतीपणाच्या उंचल्या पावंडाक पावल्यांत आनी तांकां आमी सांत आनी सांतीण म्हणून उलो करता. मगल भाव भयणीनो, आज आमी सर सांता भक्तांची परब संभ्रमता. आनी हे सांत आनी सांतीण कोण? जी कोण जेजूच्या मेटांनी पावलांनी चल्ल्यांत थिंच जावन आसात. तांचे जिवीत वा सांता भक्तांचे जिवीत आमकां एक जण एकल्याक मेलपंक जावन आसा, एक निदर्शन जावन आसा.
तांकां आज आमी मान करतना तांचो आमी उडास काडटा आसतना आमी तांचे भशेन संतीपणाच्या उसल्या पावंडार पावोवंक जेजू आमकां हो इगर्ज मतांत आपोवन आसा. ताका लागून आमी थंयसर पावोवंक जाय तर जेजून सोडलेल्या त्या मेटांनी संत भक्तांनी सरलेल्या त्या मेटांनी आमी सोमकोंक जाय चलोवंक जाय. ह्या मेटांनी आमी चलतले हांव खंडीत जावन संतीपणाच्या उसल्या पावंडाक आमी पावतले हांव. सांत आनी सांतीन जी आमी आसतना उडास काडटा ती आमचे बरीच जावन आसली. वैसर्गांत पडोवनात कुटुंबांत ती जल्मल्ली, कुटुंबांत ती समाजान ती वाडली आनी भावार्थाक ती साक्षीदार जावन जियेली. जेजूच्या पावलांनी चलोवंक जाय ते कस ताणें सोंसल्यात, दगदणी ताणें आपणायल्या, तो त्याग सॅक्रिफायस ताणें केला आनी जायत्यांनी तांचे रगत वरयलां मार्तराचें मरण पावोवन जेजूक तांणी भावार्था मुखांत तांच्या जिविता मुखांत साक्ष दिल्या आनी त्या देखून ती आज उंच पावल्यांत, संतीपणाच्या उंचल्या पावंडाक पावल्यांत आनी तांणी जैताचो मुकूट आपणायला. आनी आज इगर्ज मत आमकां जागयता आमी एक दीस तो जैताचो मुकूट आपणावंक जाय. आनी हेच्या पयल्या वचपांत सांजू हांव थंयसर आपणें देखलेल्या एका दर्शना विशयांत उलयता. तो सांगता व्हड एक लोकांचो जल्म हांवें देखलो, तांचो सर देसा भासांचो जातीकातीचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोवन आपल्या हातांनी थाळे घेवन सिंहासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी थंय तो देवाक हर्शितालो, देवाची वाखाणी करतालो. मगाळ भाव भयणीनो, एक दीस आमी हांवें आनी तुवें त्या लोकां जम्या सांगाता मेळोवन त्याच देवाक वर्णूंक आसा, वाखाणूंक आसा, ताची स्तुती गावंक आसा, सर्गराजांत आमी एक जावंक आसा. पूण थंयसर पावोवंक जाय तर तो मुकूट हांवें आनी तुवें आपणावंक जाय तर कितें करूंक जाय? वय सदांच आमी त्या संत भक्तां भशेन दिसपडते संतीपणाचे जिवीत म्हणजे जेजूच्या पावलांनी मेटांनी आमी चलोवंक जाय. आज जेजू आमकां आयच्या वांजेलांत सांगता की कसली ती वाट आमी समकोवंक जाय. तो आमकां जण एकल्याक बागी संतोश बरे जिविताक आपयता. 8 बागी तो आज आमच्या मुखार दवरता. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली बागी देवाचें रास तांचें रुदान करतात ती, सादी बळीन ती देवाची खुशी करतात ती, वा दया दाखयतात, नितळ मनाची समाधान हाडूंक पसारतात, वा निती पासत दगदणी बगतात, ती सर बागी जावन आसात आनी सर्गींचे रास तांचें. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचे. मग भाव भयण जायते पटी थोड्यांनी सवाल करचे आसा, जेजू दुबळ्यांक कित्या बागी म्हूण आपयता, दुबळे कितें वळतान पडले गी, असो अर्थ आमी समजोवंक जाय. दुबळी म्हणलो हो शब्द हिब्रू भाशेच्या शब्दांतल्यान येता आनी असो अर्थ दुबळी म्हळ्यार अनावीम. अनावीम म्हणजे पुअर ऑफ द लॉर्ड, देवातय दुबळी म्हणजे जे कोण देवाचेर आपली फातयेणी दवरतात, देवाचेर मेटांनी बरोबर वचतात, देवा बुकेतात, देवाक ताणेतात, ती जावन आसात दुबळी, ती जावन आसात बागी. कित्याक देवूच तांचे सर्वस्व, देवूच तांचे सर्वस्व, तांची सर फातयेणी बरोवचो फकत देव जावन आसा, तांचे सर्वस्व देव जावन आसा. त्या देखून ती निजायकी बागी दुसरो बरोवचो फातयेणी तांकां कोणाचेर ना. त्या देखून ती निजायकी बागी न्हय कोणी खावन जेवण गम्मत मारून आपणाकच आर्थीक रितीने दुबळी आसात ती बागी न्हय. जे कोण देवातय फातयेवन देवाचेर फातयेतात, देव सर्वस्व फातयेतात, ती निजायकी बागी म्हणटा थंयसर जेजू. हाचेच थंयसर वांजेलांत आमी पळयता तर जायतो लोकांचो जमो थंयसर जमलो. जेजूक आयकूंक ती आयिल्ली, जेजू ती थान येयल्ली, जेजूच्या उतरा मुखार आपणाची थान बागोवंक ती आसली आनी हें नवें जिवीत जिवंक ती आशेवन आसली. आनी तांकां पळयलो जेजू तुमी निजायकी बागी, कित्याक देवाचें उतर तुमी आयकूंक आयल्यात, नवी जिणी जिव तुमकां मन आसा आनी देवाक पळोवंक तुमी आत्रे करून आसात, त्या देखून तुमी बागी.
पूण अनेका भशेन थंयसर आसलो शास्त्री फारिजेव तांच्याच बळाचेर पातयेवन आसले आनी जेजूची गरज तांकां नातरली. त्या देखून तांकां जेजू सांगता धिक्कार तुमकां, तांकां खंडन करता, कित्याक तांच्याच बळाचेर ते पातयेवन आसले. देवाची गरज तांकां नातरली, नाका जाल्ली. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी संवसारी देखीक वा आर्थीक रितीन दुबळे वा ग्रेस्त ते चड गरजेचे न्ही. पूण जर तर देवाचेर आमची फातयेणी, देवाचेर आमचो भरवसो, देवूच आमचें सर्वस, हांव आनी तूं जाय की ह्या संवसारांत सहभागी जावन आसतले हांव आनी मुखल्या जिवितांत ती संतीपणाच्या उंचल्या पांवड्याक आमी पावतले हांव. त्या देखून देवातय आमची फातयेणी भरवसो थंय चड गरजेचें. दुबळी जावं आमी आर्थीक रितीन वा ग्रेस्त जावं तें चड गरजेचें न्ही. त्या देखून आज आमी सांता भक्तांचो उडास करता आसतना आमी देवातय दुर्बळी म्हणजे देवातय बागी जावन जिवंक आमकां प्रत्येक रितीन आपोवणें आसा. आनी हे दोस थोड्या दिसा आदीं आमी बोवार्थाचें वर्स सुरू केलें आनी ह्या वर्सा प्रत्येक रितीन बोवार्थांत आमी वाडोवन बोवार्थांत मेटांनी समकून जर तर जेजूक ह्या संवसारांत साक्षीदार जाता हांव आनी तूं जाय की बागी जावंक पावतले हांव संतीपणाच्या उंचल्या पांवड्याक पावतले हांव. संतीपणाचें जिवीत न्हय फकत फादऱ्यापांक, सिस्टरांक, बिसायबाक वा पाप सायबाक आमकां जण एकल्याक संतीपणाच्या जिविताक आपयलां, सांत जावंक आपयलां. सांत आगोस्तीन म्हणालो जर तर तो आनी ती सांत जाली तर हांवें कित्याक जावं नजो. तो एक वट फातकी जावन आसलो तरी पूण त्या दीस तो निर्धार घेता आनी आपूण एक सांत जातलो म्हणून चॅलेंज घेता आनी आमी जाणाव तो एक सांत जालोस. मग भाव भयणीनो, तर सांत जावंक जाय तर संतीपणाच्या उंचल्या पांवड्याक पावोंक जाय तर आमी कितें करूंक जाय. पयले सुवातेर आमकां सांत जावंक वा सांतीण जावंक वा संतीपणाच्या उंचल्या पांवड्याक पावोवंक मन आसूंक जाय, आशा आसूंक जाय. वी नीड टू हॅव ए डिझायर टू बी सेंट्स, टू द लायफ ऑफ होलिनेस. कन्नडांत सांगणी आसा मनसिद्धल्ली मार्ग. जर तर आमकां मन आसा खंडीत जावन वाट आसतलीच. आमी पावतले उंच आमच्या सालते जिवितांत आमी पळयता आमकां ग्रेस जावंक जाय वा डॉक्टर जावंक जाय, इंजिनियर जावंक जाय. जर तर मन आसा तर आमी त्या दिशेन मेटांक करता, हर प्रयत्न करता आनी आमी जाले वा एक दीस जातले धाकटेर वा कितेंय तें आमी आशेता. त्या देखून पयले सुवातेर आमकां सांतीपणाच्या उंचल्या पांवड्या पावोवंक जाय. हांवें आनी तुवें सांत जावंक जाय तर आमकां पयले सुवातेर सांत जावंक वा सांतीपणाच्या उंचल्या पांवड्या पावोवंक मन आसूंक जाय, आशा आसूंक जाय. हांवूय एक दीस सांत जातलो, सांतीण जातली. सांत आगोस्तीनाक त्या दीस ताणें चिंतलें वय तो सांत जाला, ती सांतीण जाल्या, कित्याक हांवें नजो आनी तो जालोस. दुसऱ्या वाटेन सांत जावंक जाय तर आमी फकत मन आसल्या पावना, आशा आसल्या पावना, त्या दिशेन हर प्रयत्न करूंक जाय. उगीत घरा बसल्यार सांत वा सांतीण जायनात. सांत वा सांतीण जावंचे म्हळ्यार जाय तो त्याग सॅक्रिफायस थंयसर आसा. कुडीची दंडवण करूंक आसा, संवसारी वस्तूंक आमी फाट करूंक आसा, जेजू क्रिस्त ते एक जावंक आसा. तर ह्या दिशेन आमी हर प्रयत्न करया. तितलें सोंपें न्ही. जायत्यांक आशा आसूंक पुरो सांत जावंक जाय, सांतीण जावंक जाय, पूण फकत आशा आसल्यार मन आसल्यार आमी थंयसर पावना. म्हाका फलाण्या गांवाक वचोंक जाय म्हणून मन आसून मन केल्यार चिंतून हांगासर बसल्यार हांव थंयसर पावना. हांवें हर प्रयत्न करूंक जाय, हांगाच्यान उठोवंक जाय, वचोंक जाय, चलोवंक जाय, बसगी ट्रेन धरून तेन्ना मात्र हांव पावता. त्याच भाशेन आमी ह्या दिशेन शांतीपणाच्या उंचल्या पावंडाक पावोंक जाय तर जायते आमी दिसपडटे प्रयत्न करूंक जाय. आमचे तावन आमच्या बेसा प्रमाणे, आमच्या तांकी प्रमाणे जर प्रयत्न करता देवाची कृपा खंडीत जावन आमकां लाभतली. त्या देखून ह्या दिशेन आमी हर प्रयत्न करचे. आनी तिसऱ्यान ह्या देण्या खातीर आमी सदांच मागचें. जायत्या संती खातीर आमी मागता देवा म्हाका हें दी, तें दी, म्हाका ग्रेस कर, म्हाका शिकोवंक जाणवाय. पूण शांतीपणा खातीर आमी कितलें मागता देवा म्हाका सांत जावची कृपा दी, वा शांतीपणान म्हाका उंच उबार म्हणलें
त्या देण्या खातीर कृपे खातीर मागचे बारीस अप्रूप तर आज प्रत्येक आमी जण एकल्यानी मागचे आमकां आपोवणें की आमी शांतीपणाच्या उचल्या पावंडा पावोवंक एक शांत वा शांतीन जावंक आनी सर्गार एक दीस सोबोवंक ते आमचें आपोवणें त्या देखून त्या खातीर आमी सदांच मागचें कित्याक मागणें जावन आसा शांतीपणाची बुनयाद मागणें जावन आसा शांतीपणाचें बळ मागणें नासता येदोळ कोण वा मागनासता येदोळ कोण शांत जाल्लो ना जे कोण मागण्यान भितर सरतात मागणें ताचे जिवाचें सर्वस जावन आसा तो न्ही जाय की उंच पावता शांतीपणाच्या उंचल्या पावंडार त्या देखून मागणें जावं आमचें बळ आमी ह्या देण्या खातीर मागचें आनी मागणें जावंक आमचें बुनयाद आनी बळ ह्या वाटेन चमकत आसतना आनी चवथें सांगचें तर शांतीपणांत आमी वाडोवंक जाय तर जेजूक आमच्या जिविताचें केंद्र करूंक जाय आमचें जिवीत जेजूतय केंद्रीत जावंक जाय जेन्ना जेजू आमच्या जिविताचें केंद्र आमी ताचे भशेन दिसपडटे जावंक प्रयत्न करचे आनी जेन्ना तें बरें मन आमचें तें आसा ताका आमी क्रिस्मस सदांच स्विकार करता आनी थंयसर ती कृपा सदांच मागता जेजू म्हाका तुजे भशेन कर म्हाका तूं पवित्र कर भाग्यवंत कर वा शांतीपणाच्या वाटेन चलोवंक म्हाका आदार दी खंडीत जावन आमी त्या दिशेन वाडटले त्या देखून जेजूक आमच्या जिविताचो जेन्ना आमी केंद्र करता जेजूक वेंगून आमी रावता आमी शांतीपणाच्या उंचल्या पावंडाक आमी चडटले पावतले तर मगाळ भाव भयणीनो आज प्रत्येक रितीन हो दीस संभ्रमत आसतना सर संदा भक्तोस आमी उडास काडटा आनी प्रत्येक जावन तांची मजत आमी मागया तांची आमकां गरज तांची देख आमी घेता आसतना तांचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दिसपडटेन दवरया जायते कश्ट काडून दगदणी सॅक्रिफायस करून त्याग करून रगत वारून ती आज तो मुकूट आपणावंक शकल्यान तर हांवें आनी तुवें कित्याक त्या दिशेन चमकोवंक नजो आमकां तें आपोवणें मेळ्ळां पयस नाना मुखांत आनी एक दीस हांव आनी तूं शांतीन जातले म्हणलो बरोसो फाती आनी मागणें आमचें जावं आनी प्रत्येक दिन सर संता भक्तांची आमी मजत मागया आमी जण एकल्यानी आमच्या आमच्या बेसा प्रमाणे दिसपडटे जशें आमी कुडीन वाडून आसा तशेंच आत्मीक रितींनी शांतीपणांनी वाडोवन उबार येवच्याक आनी एक दीस तांच्या मेळांत सर्गींच्या राजांत सर्गींच्या बापातय एक जावन जियोवचें भाग तोच देव आमकां जण एकल्या फावो करूं आमेन. प्रागाच्या जेजू बाळकाचें नोवेन मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा समी जेजू मनशांचो इस जावन जियेलो स तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्या शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. मगळ भाव भयणीनो जेजू बाळकाचेर फातीर दवरून हांगासर आज आमी सांगता जमल्या तर आमच्यो सर गरजो आमचे इरादे जावं आमचे खासगी गरजो वा कुटुंबाचे वा आमच्या फिरगजेचे ताचे मुखार दवरया आनी प्रत्येक रितीन आज आमी मागया आमकां जण एकल्याक त्या बाळक जेजून शांतीपणाच्या वाटेन चलोवंक कृपा दिवच्याक आमी जण एकल्यांनी ताणें आमकां दाखयल्ल्या ताणें सोडिल्ल्या त्या पावलांनी मेटांनी चलच्याक आनी शांतीपणान वाडच्याक. प्रार्थया हे भगेवन जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजापितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावंदी उखुल्लो आसता तुका फातीनेन उलो मारतल्यांक सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आंबक शिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो ना मान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ जे क्रिश्चन जेसू संता मरिये देवाचे माये आमच्या उपयां खातीर विनतिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दसा आदी दसा आता आनी सदां सर्वथा आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे
ये जे पंचायत जेसू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक खाकुलची दीस घाल म्हूण तुझे मुखार सर पडोवन आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन भरलेले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार सुंदी आनी इतले अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी. काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्मे सांगाता आमी तुका वर्णुंच्याक सदांच सर्वता. आमेन. मुगाळ भाव भयणीनो, जायते उपकार जेजू लागीं मागिल्ले आमकां ते मेळ्ळ्यात. त्या देखून ह्या सर उपकारां खातीर मौनपणी जेजू बाळकाक आमी अर्गां दिवया. ये भोव उदार बाळक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या उपकारा खातीर आमी तुका अर्गां भेटोवंक आयल्या. तुजे काकुळते आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी फाती आनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांच्या इमाजी मारिफात तुजी बग सगळ्यान विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद सोमीन जेजू क्रिस्त तुमचे सव्या रावान तुमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावान तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावान तुमकां वाटवरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावान तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्मे सवे जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन.